जीपीसीसी अध्यक्षा बरोबर काँग्रेस फुडाऱ्यांनी वेळसाव डबल ट्रेकिंग स्थळार भेट दिवन कामाची पळोवणी केली. हांगा चलिल्ल्या कामाक लागून पर्यावरणाची नासाडी जाता अशें म्हणत सरकारचे गैरवेवस्थेपन हाका जापसालदार आशिल्ल्याची टिका जीपीसीसी अध्यक्ष अमित पाटकरान केली. पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट. वेलसांव आनी आयज जीपीसीसी गोवा काँग्रेस कमिटीचे प्रेसिडेंट अमित पाडकर आनी तेच्या वांगडा काँग्रेस लिडर सगळे आयज वेलसांव येयले. तेंच्यांनी सायट इन्स्पेक्शन केलें. जे डबलिंग ऑफ ट्रॅकाचें काम चालू आसलें, नाला जे आहले जावं क्रीक आहल्यो, ह्यो बंद केल्ल्यो कामां करना करपा खातीर, त्यो आयज तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें आनी तेंच्यांनी म्हटलां की हें जें काम डबलिंग ऑफ ट्रॅक चालू आहा तें एनवायरमेंटाक घाती हानिकारक आसा आनी तें खंय तरी बंद करपाक जाय आनी जे फिशरमॅन आनी जे लोकल्स आहा तांकां जे त्रास जाता ते बंद करपाक जाय आनी हे डबलिंग ऑफ ट्रॅक जे जाता ते खंय तरी बंद करपाक जाय, कित्याक की ते गोंयकारां खातीर हानिकारक आसा आनी गोंयांत तसले प्रोजेक्ट येवपाक जायना जे गोंयकारां खातीर फायदो ना. सो तेंच्यांनी फिशरमॅनाक एश्युरन्स दिला की ते तेंच्या वांगडा रावतले उबे आनी जे लॉ ऑफ एक्शन जावं कसले हितून तेंच्या वांगडा ते येतले आनी तांकां ते सपोर्ट दितले म्हणून तेंच्यांनी सांगलां. एनवायरमेंटाचेर अत्याचार चल्ला. सो म्हाका दिसता this is total mismanagement and the failure of this government. हांगा लोकांचे लँड एक्विशन करना आसतना जबरदस्ती गोवा पुलिसाचें प्रोटेक्शन घेवन हें इल्लिगली काम चालू आहा. गोवा पुलीस तांकां प्रोटेक्शन दिता माती घालून नॅचरल कोर्स ऑफ वॉटर हाडोवपाक. मागीर चल्ला कितें? म्हळ्यार हो प्रमोद सावंत सरकार हाज्या फाटल्यान आसचो जालो. होम मिनिस्टर जर जर आपली पुलीस यंत्रणा दिता इल्लिगल करपाक, मागीर आनी आनी उरला कितें? तांचे प्रश्न आमी आयकून घेतल्यात आनी they have asked की तांणी सगळे प्रयत्न करून पळयले, लोक सुद्दां रस्त्यार आयले. उलटे लोक जर तर येवन हांगा जे अन्याय चल्ला, जो इलिगलिटी चल्ला, पुलीस तांचेर केसी करतात. सो they have requested की they want to approach the law of court आनी हांवें तांकां एश्योरन्स दिला की काँग्रेस पक्ष तांच्या फाटल्यान रावतलो. आणि हाले इन्सिडंट करतले, तेच हे जशी फुटले, तेच हे ट्रक फुटले आणि आमचेर तेच फुटले आनी मागीर ह्या लोकांचे हे करून आनी ते व्हिडिओ दाखोवन ते केसीस घालता आमचेर. आज रेल्वे पुलीस येयले, आमगे गांवचे पुलीस येयले, वेर्ना पुलीस येयले. आनी पुलीस कितें करले? मागीर एफआयआर करताय. म्हणजे आमकां उलोवपाक ते दिनाय, आमचे ताळ वयर काडपाक दिनाय, आमचें कितें सांगलें तें मागणें आयकनाय. हांव मागता प्रमोद सावंता कडेन, एनवायरमेंट मिनिस्टरा कडेन, हें जेन्ना ते पळय की आमकां लोकां पोटां मारून पळय हें पळय रेल्वेक काम करूंक दिलां, तें ताबडतोब बंद करचें. जे हेजेर पंचायतीची स्टॉप वर्क नोटीस आसा. आतां आमचो सरकार सांगता की panchayat is a local body, highest body in the village. पूण आमचे पंचय आसा, सरपंचान स्टॉप वर्क नोटीस धाडूनय बी हें काम चालू ना, पूण they are getting the police protection आनी आज काम चालू आसा. Congress party will is giving assurance to the people, आमी पावरान आसचो ना जायत, but as a responsible opposition party लोकां बरोबर रावतले. Whatever help is required, as the president has promised, all type of help will be extended to the people. ही लढाई चालू आसतली. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि शिवानी सांगेलकर.